जाला, तीन वास पाटोक जेजू तयार जाला. जिनीत मोजा नावाल घडला, उडविकासून ताची उर्बेन भरला. जेजू तुका थँक्यू, म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या. सांगता तुका लव यू, जिणेन प्रकाश भरिल्ल्या. मोगाच्यानो या देव मंदिरान देवा काळजातान अर्गान दिवंक आमी सांगाता जमल्या. आज इतन पेरेरा ताच्या काळजान पयले फावटी जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूंक तयार जाला. जेजू जिविताचो उंडो बरो गवळी सर्गासून सरसर असणार आनी संवसाराचो उजवाड ताच्या जिवनान आज प्रवेश जाता. उंड्या रुपार ताच्या काळजांत येवचो जेजू ताचो दैवीक इश्ट जावन ताच्या सांगाता रावोवन दी, आत्मी गटाय दिवन दैवीक जिविताच्या सक्तीन जियोवन दी म्हूण आमी मागतना रोहन आनी दिव्यान बरे क्रिस्ती कुटाम रुपीत करूंक, क्रिस्ताच्या मावल्यांनी हें कुटाम परजळोवंक, दैवीक सक्तेन आनी देवाच्या बेबिरांतीन वाडोवंक, आवय आनी बापयन देखी वंजीनी जियोवंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळी भक्तीपणी मागया. मोगाचेनो आयचे मिसाचें बलिदान ह्या उद्देशा खातीर आमी भेटोवया. रोहन आनी दिव्या पेरेरा आनी कुटुंबाच्या बेपरायपणी देवाक अर्गां जावन आनी तना जाय जाल्ली बोळबलेकी शांत समाधान मेळच्या खातीर रोहन आनी दिव्या पेरेरांच्या अभिप्रायपणी देवाक अर्गां जावन रोहन आनी दिव्या पेरेरांच्या ह्या विशेष संदर्भार इतन पयले फावटी ताच्या काळजान जेजूक स्विकार करता. तो दैवीक जेजू ताणें दिवचें तें खाण ताचेंच खाण मांस आनी रगत तें आत्मीक खाण स्विकार कर, ताका जाय जाल्ली घटाय आत्मीक जिणी आनी ह्या समुदायान जियोवन बरो भुरगो जावन जियोवन ताका समी जाय जाल्ली घटाय फोव करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार इतना खातीर विशेष तरान आमी मागया. एक घडी भर दोळे धांपया. आमची खासगी गरजो विशेष जावन ह्या आमच्या चर्क्या खातीर इतना खातीर भक्तीपणी एक घडी भर मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा
देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी पयले पटी कुमगाराचो साक्रामेंत घेवन जेजूस जावंक मुखार आयिल्ल्या इतन डियोन तुका आमी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. सांपावून सांगली उतरां केद्दळे तुज्या काळजांत ती कंसवन आसून दी. हांव न्हय बगार जेजूस म्हजे थंय जी येता म्हणून. तूं कुमगार सेवल्या उपरांत तूं न्हय बगार जेजू तुजे थंय जियोनसो जावन आसा. आनी मुखार तुजें नांव खालें क्रिस्टोफर म्हूण सरसिजे जायत क्रिस्त इतन डियोन. कितें म्हळ्यार जेजू आनी मुखार तुजे संगत आसतलो आनी तुका राखून व्हरतलो मात्र न्हय, ताच्या जाणवायेन ताच्या मोगान पवित्रत्म्याच्या देण्यान तूं भरून जियोंक तुका कुमो करतलो. ह्या मिसाच्या बलिदानांत येदोळ पर्यंत आमी केल्ले सर पथकांचें बोगसाणें मागया. जेजू आमच्या काळजांत आज येता आसतना आमची काळजां नितळ दवरया. देवा विरोध पेला विरोध केल्ले सर पथकांचें बोगसाणें देवा लागीं आमी एक घडीभर मौनपणी मागोवन घेवया. पथकां वळखून सांगाता म्हणया. हांव पथकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बाप्पा, तुझ्या पुतानं आपल्या ससनाच्या गुटावळवी आमचे सोडवणेचे काम संपयले. या पवित्र संस्कारांत खुणा उदेशी ताच्या मरणावरवी आणि पुनर्जीवनपणाचो तो सुगुटू आम्ही विश्वासान परगडता. ताचे वरवीं आमच्या सोडवणेंत दिसान दीस अधिक सपूर्णायेन आमकां वांटो दी म्हणून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवाट चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वसप. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. घराण्याक एक शेळी, ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या लागीं मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवचें. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंसूंक जाय. शेळीक जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली आनी 1 वर्साची. बकऱ्या वा बकड्या मदली तुमी ती विंसयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वा दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयेक जिवीशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन त्या घरांत शेळयेचें मांस खाता त्या घरच्या दरवाजाच्या दोनी कंब्यांक आनी तांच्या वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उज्यार बजून बेकामार उंड्या आनी कडू भजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवे वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचें न्ही. बगार सगळी शेळी तिची तकली, पाय आनी आनकिटी वेगळी करिनासतना उज्यार बजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळी पर्यंत कांयच दवरचें न्ही. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदीं लासूंक जाय. हें परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयांक वानो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगी वेगी तें खाया. सरेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पस्का परब ही. ते राती हांव इजिप्तल्यान उतरोवन येतलो आनी इजिप्त्या हर एक प्रथम जनीत जावन मनशाक जावं मनजतीक जिवीशी मारतलो. हांव इजिप्तल्यान देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सरेस्पर. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुना जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो. तुमी तो सरेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समरतल्यात. संतती जावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी समरतल्यात. देवाचें उतर हें. Semia te velas para
म्या देवा असून दास उपकाराटून अर्गादिवसो हालेलुया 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 सरस्पूर तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका शिवया शुभ वार्ता चीत दिवन ऐकयांगी देखून चीत दिवन ऐकायचे म्हणून तुमच्याकडे विनंती करता. हांव सुतो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव हो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जी येतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मांस. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करूंक म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून ताका सांगलें, सत सांग तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत, तुमचें थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें थंय ससनसो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवन उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जीवन बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवें जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेता. हो सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मोन पावले, जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेता. कफरनावाच्या सिनोगोगान शिकोवन आसतना ताणें सांगिल्लीं उतरां हीं. जेजूचे शिसा मदले साबार जण हे आयकूंक म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. ते आयकूंक कोणाक जाय ह्या विशेंत सापणाचे शीस गुणगणूंक आसात म्हूण जेजू म्हणालो. तांकां हें आयकून तुमचो बोवाळ दोंडोरलावे. देवाचे उतर हे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भुरग्यांनो आनी प्रत्येक जावन इतनान शर्मा बरो आयकचे. आज तुकाचो शर्मा हांव आनी ही गरजेंत आशिल्ल्या सगळ्यांक देखून हांवें सांगलें, शुभ वार्ता चीत दिवन आयकया असो नियाळाचो वर्त जावन आसा. हांवें सांगचें दोन उतरां तुमकां खंयी आयकूंक मेळनात. देखून ती दोन उतरां मस्त गरजेची म्हणलें. इतन आज मॉस्कोंक आसा न्ही, आसा गी मास खायना तूं? खाताय खायना गे? खाता. खंयचे बरो मास्कोंका? बकराचे कोंक आसतले. पप्पा गोत्ता काले बरो ऑर्डर दिला कॅटरिंगाक म्हणून. मम्मीगे गोत्त आसतले. देखून आमी सामान्य जावन बकऱ्याचे, दुकराचे, कुंकडाचे वेवस्था आसता. अशें आसतना तुमकां गोत्त आसा बकराचे मातसा कितें रेट गी म्हणून? कितले आसात? बाबा मासूच केन्नातले बरी सायलेंटात. 700 आसतात, 750. थोडे कडेन इल्ले उणे आसूं बरो उणे आसूंक लागले जून मास दितात. कुंकडां कितल्याक गोत्ता तुमकां? दुकराचे मासा कितल्यात? सोडून 350 आसतात. 350 जाल्यार आमी इतले पयशे दिवन मास काडूंक कितले धडपडता आमी वयगी.
गे होय मी सल्लो कुठले दमता थोडे बेटे मी साग्या नासतना दवरली आसात फेस्ता दिसा काळचा राती मिसा घेता म्हणजे हो म्हाका इल्ली पुरा जाली न्हीद आयली फादर सकाळी ना मास सोडून इग्गी वसाचे मागीर जून मास मेळटा देखून तरणे मास जाय जाल्यार इग्गी वसाचे मिसी ना काही ना मास मात्र मागीर मग अशें न्हू हे मास आमी पयशे दिवन कितले कश्टांनी जाल्यार आमी हाडूंक तयार आसा जाल्यार मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावन जेजून फ्री दिवच्या त्या मासाक ते रगत आमी स्विकार करून बारी पाटी करता सकडा म्हण हांव सांगना सकडा म्हण हांव सांगना आनी हे दुकराचे मास बोकराचे मास आमी केल्ल्या वरवीं धाकटेर म्हणटा काही नाका रेड मीट तुका बादक आसा काळजाची कोलेस्ट्रॉल आसा जाल्यार आमकां आशा एक कुडको खाता ह्या मासा वरवीं केल्ल्या हे मास केल्ल्या वरवीं आमकां पिडा शिडा येवंक पुरो येता सांगतात थोडी आमकां कोत्ता जाल्यार जेजूचे मास आनी रगत खावन पियेल्या वरवीं असली पिडा गूण जाता जाल्यार 600-700 रुपये मासाक आमी धांवता आतां मागीर आज रोहन आनी दिव्यान तांच्या कुटुंबान दिवचे मास मागीर ताचे पयले हे मास खावंक आसा आता रोहनाक जेजूचे मास आनी रगत तांकां खावची एक संदर्भ आज आयला कितली तयार आहे ताका जाल्या आमच्या घरांनी दुकराचे बकराचे मास ल्हान आसतना आमचे आवय बापूय शिता सांगताला ल्हान कुडको खावंक शिकयतात ताका सरबराय पुराय काय ना तो खावन वोंकोंक घ्या मागीर तें भुरगें जाल्यार आज नितान तो जेजूचे मास आनी रगत स्विकार करूंक घेतना कितली तयाराय कितले दिसाची मिनत कितले सैऱ्या देऱ्यांक आपोवंक आनी आज ताचे उपरांत प्रोग्राम येदे व्हडले डेकोरेशन रेडी जाला जेजूचे मास आनी रगत म्हणल्यार कितले अपुर्बायचे कितले मोलादीक कितले गौरवाचे कसले सकत म्हणले आज कळटा वट्राशे वचून काडूंक जायना देखून आज वर्ती तयार आमी सगळ्यांनी तुमी सगळ्यांनी केल्या इतली व्हडली गद्दाळ येता जाल्यार ना जावं पुरो जाल्यार तयाराय केल्या कार्यक्रम केला मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संदर्भी 2 संगती आमी वांजलांत आयकता जो कोण म्हजे मास खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे थंय ससनस जीव आसा तो म्हजे थंय आसा हांव ताचे थंय आसा मोगाच्या न्हू सोम्याच्या ह्या उतरा वरवीं शिसांक आसल्या बोंतवणींक मस्तू इन्सल्ट जाले तांकां कितेंगी गडबडी जाली थंय आसले फारिजेव शास्त्री म्हणाले येब्बा देवा हे आचे कली उतरां ही आचे मास खायचे खंय आचे रगत पियेचे खंय मोगाचे न्हू सोमा आयकया हें तुमकां खंय मेळना आयकूंक आचे रगत पियेचे खंय आचे मास खायचे खंय कित्या म्हळ्यार पोर नासतल्यान मोगाचे भाव भयणीनो त्या लोकांक रगत पियोवचे रगत तांच्या निस्त्यान घालचे मासा सांगता सेरवोंचे आडवरले खावंक नातले आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकले निर्गमन पुस्तकांत आयकले हो संदर्भ हाचे बॅकग्रावंड इतलेंच इस्रायल लोक इजिप्तांतल्यान भायर हाडूंक आसा फेरो राय तांकां भायर वचोंक सोडिना थंय 10 खर्गां आयलीं 10 खर्गां येतना अखेरीचें खर्ग जावन आसा त्या रायाचो पूत मोर्न पावता त्या वेळा ह्या इस्रायल लोकांक तुमी बैसरा बसयल्ल्या गांवाक बैसरा म्हणून एक संदेश मेळटा तर इजिप्ताचो लोक त्या इस्रायल लोकांच्या मदें तांची घरां आसलीं त्या वेळा तांकां एक संदेश मेळटा तर कोण इस्रायल लोक आसा की तांणी तांच्या घरच्या दारवंदाचेर बोकडेगी आयब नातले एक मनजतीक मारन ताचे रगतय तुमी घालूंक आसा पुसूंक आसा त्या बागलाचेर त्या वेळा ती इस्रायलाची कुटुंबां म्हण आमकां कळटात कोण पुशिनानगी ती इजिप्तचो लोक म्हण कळटा कोण थंय कोणाच्या बागलाच्या दारवंदाचेर रगत आसा की ते कुटुंब बचाव जाता तांची भुरगीं बचाव जातात भुरगीं बाकीची भुरगीं पुरा मोर पावतात पण रक्ताचे थोडे म्हणटाले हे कितें रगत इतलें पाड करतात मनजतीचे बोकड्याचे गी बोकड्याचे गी शेळयेचे गी म्हणून
लोक पोरण्या सल्लांत तांकां रगत खावंक नातिल्ले, तांकां तें आडवरले. कित्याक समजून काणया कित्याक? केदळा मनजातीचे शेळी जावं दी, बोकडी जावं दी, मनजातीचे रगत आमी उपाय करतना खातना त्या रगतांत त्या मनजातीचो जीव आसा, जीव आसा. देखून आमी ते मनजातीचे रगत उपाय करनातले. ते नव्या तस्तामांत हे नातिल्ले. जेजू सांगतना म्हजे मांस म्हजे रगत खावन पियेया म्हणटना हांकां अजाप. कित्याक म्हणल्यार परने सल्लांत तांकां तसले आडवरले. देखून त्या मनजातीचे रगत आमी पियेल्यार ती आमकां तो जीव, मनजातीचो जीव आमचे भितर येता. ह्याच कारणा खातीर जेजू सांगता त्या म्हज्या रगतांत म्हजो जीव आसा. देखून तुमी म्हजे रगत पियेचे, म्हजे मांस तुमी खायचे. होच उद्देश म्हाका भाव भयणीनो, जेजू ह्याच कारणाक सांगता त्या रगतांत म्हजो जीव आसा. कोण म्हजे रगत पियेता की ताका सास्तीक जिवीत मेळटा. मनजातीचे रगत पियेले कुडले, मनजातीचे रगत ती एक मनजाती, दुसरे ती मनजाती मरता. केदळ आमी जेजूचे रगत पियेता गी, जेजूचे रगत स्वीकार करता गी, थंय सास्तीक जीव आसा, सास्तीक जीव आसा. ते सास्तीक जिवीत आमकां मेळटा. तेंत जेजू सांगता म्हजे रगत पिये. थंय ऑपोजीट पोरण्या तस्तामेंत तशें आहलें. ह्याच कारणा खातीर जेजू म्हणटा म्हजे तुमी रगत पियेचे. तातूंत जीव म्हजो आसा आनी तो जीव तुमकां सास्तीक जिविताक व्हरून पावयता. हें पयलें. दुसरें मोगाचें भाव भयणीनो, जेजू सांगता म्हजे मांस तुमी खायचे. ते जाल्यार तांकां अजाप. हाचें मांस आमी कशें खावचें? कशें खावचें हाचें मांस? ओ मेल्लो मनीस कशें खावचें हाचें मांस? मोगाचें भाव भयणीनो, एक चिंत तपासतलें. मेल्ल्या मनशाचें मांस खावचें म्हळ्यार कॅनिबल्स आमी म्हणटा इंग्लिशान, ताका कन्नडांत आमी नरभक्षक म्हणटा. आफ्रिकान थोडे जनांक आसा, थोडे ट्रायबल्स आसात, मनशांक जशी मान तांचे मांस खाताले, मांस खाताले, नरभक्षक म्हणटा. देखून आमी कितें कॅनिबल्स की हाचें मांस आमी खावंकू, हाचें मांस खायचें जाल्यार आनी मोराचें. ते जाल्यार कशें हाचें मांस खावचें? आमकां जाता की आमकां तें आडवरना म्हणलें बरी लोक नव्या तस्तामेंत उलयलो. देखून जेजू सांगता, देखून जेजू ते दळा जेजूच्या पुना जिवनपणाच्या विशयान सांगता. हांव कश्ट काडले वय, म्हाका जिशे मारले, हांव मेलो वय कुर्सार, म्हाका नेके पिलो, तिसरे दिसा उठलो, पुना जीवन जालो. देखून तुमी तें खावचें मांस मेल्ल्या जेजूचे न्ही, जीवनपण जाल्ल्या जेजूचें. कित्याक जेजू आमचे मदें आतांय महिमवंत रुपार तो आमचे मदें आसा. जीवन जेजूचे मांस तुमी खावचे शिवाय मेल्ल्याचें मांस न्ही. जेजू मरून तिसरे दिसा उठलो, ह्या जेजूची तुमी आतां ह्या मिसाच्या बलिदानात, ह्या पवित्र वेदीर तुमी स्वीकार करचे, आमी स्वीकार करचे. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे मांस शिवाय मेल्ल्याचे न्ही. पळय मोगाचे भाव भयणीनो, आमकां गोत आसा आमच्या जिवान ब्लड बँक आसा. आमच्या कुटुंबामध्ये, आमच्या सैऱ्यामध्ये थोडे फावटी ॲक्सिडेंट जातना तांकां रक्ताची गरज आसा. रगत एक जीव दिता म्हूण गोत आसा. तो जिवान पुरो जेन्ना बरो जायचे जाल्यार ताका रक्ताची गरज आसा. देखून आमी सोदता आमच्या कुटुंबा भितर ॲक्सिडेंट जावन आसल्यार खंय हांगा सोदता, सैऱ्या भितर सोदता ते ब्लड ग्रूप ही समान मॅच जायचे, नाजाल्यार समान जायना. आमच्या कुटुंबा भितर ब्लड रगत दिवन हुशार जाल्ले थोडे मनीस आमी थोडे फावटी म्हणटा हुशार जावचे पयलें, ॲक्सिडेंट जावचे पयलें सोमा आसलो. ते जाल्यार थोडी म्हणूंक पुरो हाका रगत नातलें, कोणाची बिंगरी पिसाचें रगत हाका मेळ्ळा, कोणाक मांडो पाड जाल्याचें रगत हाका मेळ्ळा. पयला इतलो राग येनातलो, भोवशा तें रगत ताका दिल्या उपरांत ताका तो राग आसच्या मनशाचें रगत ताका मेळोवंक मेळ्ळा जायचें.
म्हाका गोत आसा ताका ब्लड बँकांत न्ही भायर तावन रगतान तसो जीव रोवन दिल्लो. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो हे संदर्भ कितेंय जावं पुरो जेजूचे मांस आनी रगत आमी स्विकार करतना आमकां ती सकत आसा. जेजूची सकत आमचे थंय आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. इतन तूं आज जेजू काडून घेता जेजूचे मांस आनी जेजूचे रगत स्विकार करून घेताय पळय गे. केदार तूं जेजूचे मांस आनी रगत स्विकार करताय कोणाचे मांस ते जेजूचे मांस जेजूचे रगत ते उडके उडके मांस ना. पवित्र कुंभारांत जेजू तुज्या काळजाक येता पळय गे. तशें जाल्यार इतन तूं आनी जेजूचो भुरगो जेजू तुज्या काळजांत एक इश्ट जावन येता एक देव जावन येता. तुज्या ल्हान ल्हान समस्यांक व्हडलो देव जावन तुज्या काळजाक येता. देखून जेजू तुज्या काळजांत आयिल्ल्यांत आनी तुवें जेज फादरान सांगलें बरी तुका नवें एक नांव दिवचें क्रिस पळय गे. जेजू तुजे थंय आसा. जेजू आमचे भितर आयल्या उपरांत मोगाचें न्हू आमकां पाड कामां करूंक सोडिना. देखून इतन तूं आनी फटी मारताय म्हळ्यार जेजू तुका भितरतान फटी मारनाका इतन म्हणटा कित्याक जेजू तुजे भितर आसा. बरें काम करून तुका फोर्स दिता. गाळी सोंग तुका जेजू अवकाश दिना. जेजूक एका कुशीन लोटून तूं गाळी सोंग पुरो जाल्यार जेजू तुका गाळी सोंग अवकाश दिना. पथकां करूंक अवकाश दिना कित्याक जेजू सांगता पथकां करनाका पुता. शिराप घालूंक तुका अवकाश ना कित्याक जेजू तुका थंय जाय जाल्यार सकत दिता. शिराप घालूंक न्ही बरें मागोवंक लढाई करूंक तुका जेजू सोडिना. छाडी असोंक जेजू तुका सोडिना. कितेंय करूंक जेजू कुशीन येतले तुका जेजू करूंक सोडिना. केदारा तूं म्हज्या काळजा भितर जेजू आसा. जेजूची सकत म्हजे थंय आसा. जेजू म्हजे थंय जियेता. देखून सांत पौल सांगता गलातकारां बरयल्या पत्रान 2 अध्याय 20 वळीन सांगता हांव आतां जियेता हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. देखून तुवें हर दिसा सांगूंक आसा हांव न्ही जेजू म्हजे थंय जियेता. जेजूची सकत म्हजे थंय आसा. जेजूची ती विशेष आशिर्वादां म्हजे थंय आसात. जेजू म्हजे थंय आसतना हांव कितेंच पाड करिना. आड वाटेन हांव चलना. हांव बापायक विधेय जाता. म्हजी कामां बऱ्या तरेन करता. हांव आळशीपण दाखयना. आळशीपण करूंक जेजू सोडिना. त्या खातीर तुजे थंय आसलो जेजू तुका सर आशिर्वादांनी बरोवन दी. जाय जाल्यार सर कुरपेन तुका बरोवन दी. उडास दवर. मन जातीचें रगत आनी मांस न्ही जेजूचे मांस आनी रगत. तेन्ना तुका सस्नाचें जिवीत दिता. बरो भुरगो जावंक बरी जिणी जिवंक बरो फुडार तुवें रुपीत करूंक तुका सर आशिर्वादांनी बरोवन दी. आमेन. सांगता आमी म्हणया सतमंता देवा सर पदधरा बापा सर्गांनी संवसाराच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी संबोलो अहंकार मरियेतावन जल्मलो पोंच पिलाता ताणें कस सोंसलें ताका क्रुसार झडलो तो मेलो आनी ताका नित्य केलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान परतून जिवन जालो सर्गा सोडलो सर पदवीदारा देवापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें फुडचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो आमची मागणी आनी आमची बोगणां देवा मुखार आमी उसारया. विशेश जावन आमच्या पयले पटी कुंभार सेवनच्या इतना खातीर विशेश जावन आमी मागया. सर्गींच्या बाप्पा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी क्रिस्त प्रसाद एक सर्गींचें पवित्र जेवण हे आमच्या आत्म्याचें दैवीक कान आनी क्रिस्ती जिविताक प्रेरण म्हूण शिकोवन दिवचें मागता हांव.
मोगाळ बापा, देशाच्या सर्व मुखेल्यांनी तांच्या जबाबदारीच्या अधिकारांत दुबळ्या धाकट्यांक आणि धनसितेल्यांच्या अभिवृद्धीच्या कामाक मुखेलपण कान घेवंक उर्बा दी म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा, आमच्या कुटुंबांनी मोग आसो, बोगसाणी आसो, मागणी आसो, एकवट आसो, स्पिरीत रुता कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, आज प्रथम पावटी तरण्या काळजान ख्रिस्त प्रसाद स्वीकार करच्या इतन पिरेराक सोम्याक लक्षिलन तसो मोग कर, प्रामाणीक इश्ट जावन क्रिस्त जीवन जिवंक गरज आसली कृपा आनी आशिर्वादा वोत म्हूण मागता हांव. रोहनन आनी दिव्यान इतनाक आत्मी जिवनाची बरी देख दिवंक, देवाच्या बरे बिरांतीन वाडोवंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवंक, इगर्ज मातेचें शिकवण पळोवंक, दोगांनी वर्ती जबाबदारी आनी मिनतकाण घेवन कृपा दी म्हूण मागता हांव. आज हांगा आजार आसल्या दैवीक परजा जेजूक वाडसत आनी उजवाड म्हूण विश्वासून तसो पाटलाव करूंक हे दैवीक खाण बळ दिवन दी म्हूण मागता हांव. एक घडीभर हात जोडया, दोळे धांपया, आमच्या काळजाच्या अत्रेग आनी आमची मागणी, आमची गरजो देवा मुखार मौनपणी आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, आमी मागोवंक वेच्या पयलेंच आमची गरज तूं जाणा आसाय. आमी मागली सर मागणी आमकां तूं फावो कर आनी आमकां आशिर्वादांनी भर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
देवाचे काळजान आयला भेटून येता तुका म्हज्यानी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदारा देवापाक म्हणत तसलें जावं दी म्हणून मागात. बलिदान आपल्या मानाक आनी नेमीक आमच्या आनी आख्या परिसभेच्या गावात सरेस्पर मानून घे. बोव मोगाळ बापा आमचे सडवणे सो उगडास संभ्रमून ही देणी आमी तुका भेटयता ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां करून दी. जावन तो आमकां एकवटाची खुणा आनी प्रिती मोगाची गाय ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर कळ्यांनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. सासनात तो आमचो खोरो याजाक निरंतरी पेटोवचो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवणूक जोडच्या खातीर आपुणूच पयले बली जावन तुका ताणें भेटोवन केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून ताणे आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारायलेले ताचे रगत पियोवन आमकां निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां बराबर आनी सर्गींच्या सळ दरबारा सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करूस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेचपरी जेवण जातस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे रगात पथकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन मागता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आखे प्रितीमेचेर विस्तरल्या तुजे पवित्र सभे सुदास कर. लियो आमच्या भगीन बापा आनी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्याचे की बराबर तिका प्रिती मोगान वाढई. पुनर्जीवनपणा सोबर वस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी ताच्या इश्टगतींक मेल्या समेस्तांक तुजे परजळेत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दये कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती भगवेन धर्मदूता आनी सर्व खाडी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणटा आसतना इतना खातीर आज जेजूच्या काळजांत येता आसतना ताच्या जिविताच्या क्रे पर्यंत जेजू त्याचा सांगत आसवंदी म्हणून ताच्या मागण्याद्वारे आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज जमता येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्तेतनाक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवाड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती पाठवया. क्रिस्ताची शांती. संसाराचे
पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पोणे मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी सोम्यान तूं म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पयल्या पटी सेम घेता तसंय हांवें सांगलें हें मागणें पुनरावर्तन कर. सोमिया जेजू घट्ट सांग. सोमिया जेजू पयल्या पटी कुंगराच्या पवित्र साक्रामेंतांत तुका सेवंक तुज्या समोर आयलां. म्हज्या काळजांत येवन म्हजे थंय रास कर. म्हजे काळजाचे बिडारांत सदांकाल वस्ती कर. तुजे खातीर म्हजे जिविताचे हर एक दीस जियोंक म्हाका कृपा दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. Oh
प्रार्थुया. आज म्हज्या काळजांत पयले पटी जेजूक स्विकार करच्या ह्या बलिदानाक हजर आसल्या याजाक बापानो, मोगाच्या डाडा मम्मी कुटुंबानो, फिरगजगारानो. जेजू संवसाराचो उजवाड आनी जिविताचो उंडो. आज म्हज्या काळजाचो सैरो जावन आयल्याक हांव काळजांतन देवाक म्हजो प्रणाम भेटयता. आज म्हज्या कुमगाराक ह्या मिसाच्या बलिदानान भेटून म्हाका बरें मागल्या बाब विलियम पिरेरा, बाब सुप्रीत मॅनेजर्स आनी बाब लॅन्सी पिंटोय तांचोय मिसावान बरें मागता आनी देव बरें करूंक म्हणटा. म्हज्या मोगाच्या डाडा आनी मम्मीक म्हाका जल्म दिवन म्हजें पालन पोशक करून आज ह्या म्हजे काळीज म्हणल्या रवळेरांत जेजूक हांवें काणगेवंक तयार केल्ल्या हानकाय आनी कुटुंबदारांक हांव सदांच तांकां आभारी. म्हज्या कुमगाराक तयार करून दोतोन शिकयल्ल्या ब्रदर मेल्विन पिरेराचो हांव उपकार बावडटां. आज म्हज्या कुमगाराच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत वंटेली जावन आनी उपरांतल्या कार्यक्रमाक भागी जावंक आयिल्ल्या सर सैऱ्यांक कुटुंबदारांक इश्टमंत्रांक आनी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष जावन कुमकेचो पाठिंबो दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. उबे रावया. प्रितीच्या बापा, हे सर्गींचें जेवण आमकां पवित्र करूं. जेजूचे कुडी आनी रक्ता वरवीं आमकां तुज्या भुरग्यांचो एकवट थीर जावं आनी आखी तुजी पवित्र सभा भाव भयणींच्या मोगांत सदांच वाडों. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतींत आनी मोगान तुमकां धाडटा. एकडी बरो फादर सुप्रीत आतां कोंताचें आनी बेंतिनाचें आपलें बेसांव घालतलो. सर्गींच्या बापा, ह्या कोंताचे वयर आनी बेंतिनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. इतन आपल्या गमटेंत हें घालन तुज्या नांवान भोंवता आसतना ताका सर आकांतांतले पिडेशिडेंतले अवघडांतून राख आनी सांबाळ आनी सदांकाल हो चेरको तुजो मोगासो भुरगो जावन जियोंक, तुजे खातीर जियोंक, तुज्या नांवान जियोंक जाय अशी कृपा तूं फावो कर आनी कोंता आनी बेतिनांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. bagi kursa Mansha percaya kas berwacca Naman tuka bagi kursa Mansha percaya kas berwacca Bagian kursa cek
देवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुत्राचे पवित्र तुझे तुझ्या काळजात उभी ठेव करिस्ता संतोषाचे उल्हास पाठयता सोबीतिस्ताय बरोवन कुरपेन आजाच्या नेस्तान गाऊन गायन सोम्या घरसिता जेजू आयला तुझ्या काळजात